देशांत चवथीची तयारी बरीच नेटान चालू आसा. गोंयभरचे मुर्तीकारांनी गणपतीच्यो मुर्त्यो करपाक नेट धरला. पीओपीच्या मुर्त्यांक बंदी आशिल्ल्यान लोकांनी शेळ माती, काळी माती आनी गोंयचे नीज मातये पासत तयार केल्ल्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो विकत घेवन लोकांनी पुजच्यो असो उलो पणजेचो मुर्तीकार मारुती कुमारान लोकांक मारला. आयकात. हांव 17-18 वर्सां मुर्ती विकता आनी घडे आमी करतालो. आतां बापूय येत जाल्यार आमी मातशें डीम जालें जाल्यार आमी भायरच्यो जाय जाय तरेच्यो हाडून विकता. मुर्ती विकता, मातयेची आहा, शेडयेची आहा, सगळें आमी हें हाडून विकता. आमी पी ओ पीचे आमचे कडेन कांय ना. जाय जाल्यार मुर्ती दाखयता, दाखोवंक शकता, दाखयता हांव कशी मुर्ती आहा ती, मातयेची खंयची आनी पी ओ पीची खंयची ती. 3 चॅम्पल आहा आमचे कडेन. पण तुम्ही कितें मॉडल, कितें न्यू डिझायन, न्यू डिझायन कितें येयलें? खंयचे? गणपतीचें कितें? हय, गणपतीचे आसा. डिझायन कितें आहा नवें? डिजायन आहा गणपतीचे आहा, मोरायले आहा, वयल्यान कमळ हेजेर जासवंती आहा, वयल्यान हत्तीचेर आहा, वयल्यान नागाचेर आहा, वयल्यान आवय घेवन भोंवलेलो आहा, वयल्यान उंदरार आहा, शिंवाचेर आहा, जायते तरेचे आहा, हरणाचेर आहा, जायते तरेचे डिजायन आहा. ती डिजायन आसून हें करून तें करून आमी करता आनी मागयता भायले मुर्ती आमी. पूण आमचे आहा ते फक्त शेड माती. जाय जाल्यार सॅम्पल आहा आमचे कडेन. सॅम्पल जाल्यार ही पळय दाखयता. ही शेड मातीची, ही चिकट माती. ही सुद्दां आमी हाडून ती आतां भायले हाडून आमी विकता. लोक हाडटा तशें आमी करून बसना. दुसरी मुर्ती ही आहा, ही शेड मातीची. ही ही तुमकां दाखयता हांव सॅम्पल. ही शेड मातीची आहा. ती आमी प्रत्येक हेका आमी मॉडेल लोकांक कस्टमरांक उकडून परती करून दाखयता, बाबा प्युअर काय ना ते. लोक लोक खंयचे मागतात, खंयची मूर्ती मागतात? पीओपी? मुर्ती मागता मातयेची. सगळ्यांक मातयेची येता ते मातयेची म्हणटा. आतां म्हाजे कडेन कितें धाकट्यो आहा, मातश्यो चड व्हडल्यो ना. मागीर तांकां आतां फुडाराक सांगलें, बाबा फुडाराक व्हडल्यो करूंक शकता, हांव हाडूंक शकता, करपाक हाडूंक शकता म्हणून हांव दिवंक शकता म्हटलें. पूण अशें मातयेचें हांव सांगून ऑर्डर घेतली. ह्या फावटी म्हाका कमी धाकटें मेळ्ळा म्हणून हांवें हाडला. फुडाराक हांव घेवंक सोदता सगळें. खंयच्यान हाडटा तुमी? आमी कोल्हापूरच्यान हाडटा. कोल्हापूर. आनी मदीं आनी एक गांव आहा गडगिंग्लज म्हण, थंयच्यानूय हाडटा आमी. सगळे मातयेचे आसा? मातयेचे.